आज आम्ही आगरपय बंधाऱ्याच्या मानशेचेर आसा आणि ती मानशेची दारां जी आसात ती परतून उखडलेली आसात, मोडलेली आसात। ही दारां केन्ना WRDन घातलेली आणि ती मोडल्या लागून परतून कितें शेतकऱ्यांक त्रास जातले तूं सांगचें। तुजें नांव पयलीं सांग। माझे नाव ऋषिकेश नायक। हांव एक आगरकारी मीठ काडपी व्यावसायिक। जाला अशें की आगर स्टार्ट जावच्या पयलीं ही दारां घातलेली, आतां उदकाच्या लोडान ती परत मोडल्या आनी आतां ती रिपेर करूंक ना। आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन उलयल्ले, ते हांगा थोड्या दिसांनी करता म्हणून, बट ते अजून जावंक ना। आतां अशें जालां, आमी वयर शेत रोयला, तो शेतान सद्या खारें उदक वयता, तो हेचे मातशें बेगींतल्या बेगीन मातशें तेंच्यांनी काम करून ही दारां पॅक करची, ना जाल्यार आमकां एटलिस्ट दबाव दिवचे की आमी घालता आनी आमी काडटा आनी आमी तेची जबाबदारी घेता। सो एटलिस्ट ते आमी उदक वयर वचोंक दिवचें ना शेतान, इतली जबाबदारी आमी घेवन ती करता। ही कितली वर्सां हे तुमी हेचेर मिठागरां जी आसली ती मिठागराक कितें त्रास जातलो? मिठागराक अशें जाता की हे उदक वयर चडल्या कारणान पोंदच्यान पाजो मारता, भितर उदक येता, तो मीठ पडपाक त्रास जाता। तो मीठ पडना, जे उदक आमकां तापोवंक जाय ते तापना, त्याच्या खातीर त्रास जाता। आग्राचें काम चालू जावंक ना। नोव्हेंबर आमी आग्राचें काम सुरू करतले तेन्ना आग्राक आमकां प्रॉब्लेम जाता ह्या उदकाचो। तर सरकारान कितें करचें अशें तुमकां दिसता मेंटेनन्स करच्या खातीर? म्हणजे बेगींतल्या बेगीन ही दारां लावपाची, नाल्यार शेती वेवसायांक खूब धपको व्हायचो खारें उदीक वचोन। ते शेतकार किंवा तुमचे मिठागार तुमचे जे काडटात ते कितें करूं शकनात? ना, ते कशें करूं शकतात, हे WRDक पडटा न्ही हे। WRDन हेचे पयलीं तुमकां हेल्प केल्ली आसा, हेचे फुडें अशीच WRDन तुमकां हेल्प करची अशें दिसता आनी ताच्या खातीर स्थानीक आमदारान तुमकां मदत केल्ली आसा काय ना? हय, स्थानीक आमदारानय मदत केल्ली आहा आमकां तशें, पूण आतां सुद्दां तेंची मातसो लक्ष दिवपाचो आनी हे बेगींतल्या बेगीन काम करून घेवपाचें।